तेन्ना हो जो दुमेमाळ हांगासर जो प्रकल्प आसा कचरा प्रकल्प तेजेर 90% काम पूर्ण जालें. तेन्ना काम 90% जालें तेन्ना लोकांचो विरोध जालो. तो तो प्रोजेक्ट जो आसा तो आत्मनिर्भर भारत हांच्या अंतर्गत तो बांदलेलो आशिल्लो, पूण आतां ताका विरोध जाल्लो आसा तेन्ना तो आतां कंप्लीट जाल्लो आसा. पंचायतीन तो जाता तितले बेगीन स्टार्ट करचो आनी लोकांक जितके गटाराक जावं खंय कचरो उडयता तो हाडून थंय उडोवपाची वेवस्था करची. पयर एक कासारवाड्यार म्हणून थंय एक व्हडलो कोण तरी एक काडलो भिडू काडलो आनी घातलो, तेन्ना तो कचरो थंय कासारवाड्यार आसा तो थंयच तर ते प्रकल्प हाडून जर तुजी विलेवाट लायली जाल्यार लोकांकूय बरें दिसतलें आनी जो व्हाळाक कचरो वयता तोय बंद जातलो. तेन्ना पंचायती हेजेर जाता तितले बेगीन लक्ष घालचें आनी जी सरकारी यंत्रणा आहा तेंचे कडेन मागणी करची अशी हांव तुमचे कडेन सगळ्या कडेन मागणी करता. कचरा प्रोजेक्टाक ग्रामस्थांनीच जाय म्हणून ठराव घेतलेलो जाल्यार आतां कोणी ओपोज केलो ताका? जेन्ना हो प्रकल्प जाय म्हणून ग्रामस्थांनी म्हणलें की हो प्रकल्प हांगा जावंकूच जाय कारण लोकवस्ती वाडल्या, तेन्ना तो प्रकल्प दुमेमाळ म्हणून आमचो बेगराळा फाटल्यान थंय थोडी जागा आशिल्ली ती घेतली पंचायतीन, पूण आतां तो 90% काम पूर्ण जातकीर थंयचोच लोक ताका कित्याक विरोध करता तें आमकांय खबर ना. ते पंचायतीक आनी ते कलेक्टराक आनी जे कोण कितें ऑथॉरिटी आसा तांकां तें खबर आसतलें. तेन्ना हेचेर तुमी लक्ष दिवचें आनी तो प्रकल्प जाता तितके बेगीन तुमी तो पूर्ण करचो अशें हांव तुमचे कडेन मागणी करता. पानगडो जो आसा तो 100% काम जाल्लें आसा. थंय थोडी अडचण आसा, एक चोर मारलेलो आसा कोण तरी, ते चोर बीन मारलेलो आसा तें हें करून सगळें आमी स्टार्ट करतले आनी बेगोबेग स्टार्ट करपाचो आमी यत्न करतले. गेल्ले 5 दिसां हांव डेप्टी कलेक्टरा कडेन उलयल्लो, तितल्या ही दुसरें वसलें हें म्हाजें अशें जालें. आतां हांव डेप्टी कलेक्टरा मेळटलो, मिनिस्टरा मेळटलो आनी तो कार्यक्रम करपाचो प्रयत्न करतलो. बेतोडा पंचायतीचे सरपंच मधू खांडेपारकर यांचेर कांय दिसां पयलीं अविश्वास ठराव दाखल जाल्लो आनी तो पयर गेल्ले ते मिटिंगेक पास जालो ना. ताका लागून परत सरपंच म्हणून मधू खांडेपारकर उरलेले आसा. पूण गांवान एक अशी चर्चा आसा की सरपंचान आपली खुर्ची बळकट केली, पूण हो कचरा प्रोजेक्ट जो रेडी आसा तो केन्ना सुरू करतले काय म्हणून, कारण गेले 1.5 वर्स पयलीं हेजें 90% काम पूर्ण जाल्लें तेन्ना स्थानीक लोकांनी विरोध केल्लो आनी त्या वेळार बाकीच्या पंचायत एरियेच्या लोकांक हो प्रोजेक्ट जाय, पूण स्थानीक लोकांनी 90% काम जातगीर हो प्रोजेक्ट विरोध केल्लो. ताका लागून जे 10% काम आशिल्लें तें गेले 2 म्हयने पयलीं पूर्ण जाल्लें आसा, पूण अजून हे प्लांट सुरू करपाक अजून पंचायत बोर्डीन फुडाकार घेतलेलो ना. सो केन्ना तरी हो प्लांट म्हूर्त मेळटलो अशें स्थानिकाचें म्हणणें आसा. बेतोडेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर स्वप्नेश च्यारी.